नमस्कार. तुम्ही पळयतात द फेकिंग न्यूज विथ साईदत्त कामत. एज ऑलवेज सगळ्या पयलीं हेडलायन्स. मुद्रू सम्राटान घेतलें कोरोनाचें व्हॅक्सिन. वैयक्तीक कारणाक लागून खंय घालो ना फेसबुकार कोरोनाचें व्हॅक्सिन घेता आसतनाचो फोटो. आफ्रिकेंतल्या कांगो देशाक मेळ्ळो भांगराचो दोंगर. गोंयांतल्या फोंड्या जशे रस्ते खणटात तसो आफ्रिकेंतल्या कांगो देशाक लोकांनी खोडलो दोंगर. उर्राक जिवाक बरो तितलोच वायट. तबले वाजोवपाचें सोडून बाकीचें सगळें वाजयलें कारण आमचो पेद्रू टायट. आनीक लॉकडावनाची 1 एनिवर्सरी खंय मनयली गेल्ली वयतली. मुख्यमंत्री आनी उपमुख्यमंत्र्यांनी दिली आपली वेगळी तरेची आश्वासनां. काल हांव खंय तरी भोंवपाक गेल्लो आनी आज काल तुमकां खबर आसा की वचत थंय बऱ्यो फ्रेमी बरे मोटिवेशनल पोस्टर चिकटायिल्ले आसतात ते दिश्टी पडटात. थोडे कोट्स वाचून समजतात तर थोडे सामके तकले वेल्यान वतात. पूण हो एक असो मोटिवेशनल पोस्टर हांवें वाचलो. हें पळयात. हो पोस्टर म्हणजे हे दोन्ही पोस्टर पळोवन म्हाका याद जाली. अरे म्हणलें कितले म्हणलें दीस जाले श्वासच म्हणलें घेतलो ना. भितरूय म्हणलें घेतलो ना आनी भायरूय म्हणलें सोदलो ना. शी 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 हो पोस्टर पळोवन बरें जालें. नाजाल्यार हांव पावता आशिल्लो डायरेक्ट चंद्रार. थंय आशिल्ल्या एका स्टाफाक आपोवन हाडलो. पात्रांव म्हणलें हांगा यो म्हणलें. हो म्हणलें पोस्टर मारला इनहेल एक्सेल म्हणून. हे म्हणलें दोन्ही पोस्टर मारल्या ती म्हणली कोणाली आयडिया. न्ही न्ही बरें केलें हां म्हणलें असलें म्हणलें मारून. लोकांक म्हणलें याद जाता श्वास घेवपाक आनी श्वास म्हणलें भायर सोडपाक. जाल्यार लोक म्हणलें अशें म्हणलें मरतले. तर वेल्यान तो स्टाफ म्हाका सांगता हय पात्रांव आज काल खंय लोक खंय मोबायलाचेर पडटाय न्हू वॉट्सॅपार फेसबुकार बी आनी आतां खंय इंस्टाग्रामाचेर खंय भुरगीं पडटाय. तांकां खंय मागीर खंय उगडास उरना श्वास घेवपा जाय म्हणून आमी खंय त्यो खंय खंय मारल्यात. कितें म्हणपाचें असल्याक म्हणजे हें आतां अशें जालें की कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है की दिमाग होते हुए भी ख्याल दिल में क्यों आता है. कितेंय वाचूं ताचो वेगळो अर्थ जावपाक जायना. अर्थाचो अनर्थ सत्यानाश. जर तुमकां सारकें मारपाक कळना जाल्यार तें माननाकात. उदळ हांवें तुमकां इनहेल एक्सेल सांगिल्लें. आतां हें पळय एक दीस जेवपाक गेल्ले कडेन हें दिश्टी पडलें. हांवूच म्हणटा फूल मेल्स. हांगा म्हणलें बायलां जेवण बी मेळ्ळें दिसता. सगळे म्हणलें दादलेच आसतले न्ही सिन्स इट इज फूल मेल्स. पूण भितर जर वचून जर पळयत हॉटेलांक पयल्यार दादले बायलो सगळीं बसल्यात. हॉटेलाच्या पात्रांवाक वचून विचारलें पात्रांव म्हणलें हें म्हणलें कितें रे भायर म्हणलें मारला येदो व्हडलो बोर्ड फूल मेल्स म्हणून. आनी तूं म्हणलें हांगा म्हणलें बायलांकय बी म्हणलें जेवण दिता. आय थॉट ओन्ली मेल्स नो फिमेल्स. हें तशें न्ही म्हणपा लागलो त्या हॉटेलाचे पात्रांव. तें म्हणपाक जालें कितें तो म्हणपाक टायपींग एरर फूल मिल्स बरोवपाचें सोडून तें म्हणपाक कोणें भलत्यार म्हणपाक फूल मेल्स म्हणून बरयलें. म्हणजे एक जर स्पेलिंग जर मिस्टेक जाय जाल्यार अर्थाचो अनर्थ जाता आनी सत्यानाश जाता. हरशीं ही गजाल कितें म्हाका वेगळी न्ही रे. हांवें म्हगेल्या लायफाक तेंच केल्लें आसा. हांवें म्हणजे एक बरो बूक बरोवपाचें चिंतलें बरेंच. मनाक अशें नांव आयलें की बुकाचें म्हणलें मोटिवेशनल बूक न्ही. नांव म्हणलें दवरया हाव टू चेंज युअर लायफ. पूण म्हगेलो जो कोण पळय तो बूक कवर पळय टायप पळय करपी आशिल्लो डिजायन करून तो अती शाणो. हाव टू चेंज युअर लायफाचे एल पळय आसा न्ही ते एलाच्या जाग्यार ताणें डब्ल्यू घालें आनी त्या बुकाचें नांव जालें हाव टू चेंज युअर वायफ. जेन्ना हाव टू चेंज युअर वायफ पळय म्हणलें तेन्ना सगळें आयल्या म्हज्या म्हऱ्याक. पात्रांव एडवान्स बुकींग आं जाय तितले पयशे दिता. हाव टू चेंज युअर वायफ हाव टू चेंज युअर वायफ. अरे म्हणलें तें म्हणलें हाव टू चेंज युअर वायफ न्ही तें म्हणलें हाव टू चेंज युअर लायफ. हे हाव टू चेंज युअर लायफ जाल्यार खंय आमकां नाका तो बूक. हाव टू चेंज युअर वायफ जाल्यार मात खंय आमकां तो बूक आतां जाय. असलें विचित्र तरेचे मनीस आसता संवसाराक. पूण कांय धडना रे लोकांलें. म्हणजे हाव टू चेंज युअर वायफ जाल्यार जाय पूण हाव टू चेंज युअर लायफ जाल्यार नाका. गेल्ल्या वर्साक ह्याच दिसांनी कोरोना कोविडिटी कोविडियट लॉकडावन होम आयसोलेशन पाडपोडू हे सगळे नवे नवे शब्द हळूहळू कानार पडपाक लागिल्ले. लॉकडावनाची तयारी चलिल्ली आनी आतां सद्याक लोकांक वॅक्सिनां दिवपाक सुरू केल्यात. हाचे खातीर आमच्या सरकाराक आनी चडांत चड करून दोतोरां खातीर ताळयो जावपाची गरज आसा. न्ही म्हणजे जोक सपाट पूण दोतोरांनी खूब कश्ट काडून कोरोनाच्या अगेन्स्ट झगडपा खातीर आमकां एक ताकद दिल्ली आसा आनी हाचे खातीर आमी सरकाराक तशेंच दोतोराक सामके मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. पूण ते वॅक्सिन गेले ते लायत
वॅक्सिन थंयच उरलें, सगळे वॅक्सिन घेवन फेसबुकार फोटो घालत सामके सुटल्यात. एकदाचे घेतले साहेबा वॅक्सिन म्हणून, म्हणजे कॅप्शनाक बी सामके हॅशटॅग वॅक्सिन @ कोरोना. आणि आमचो भद्रू सम्राटय बी गेल्लो काल वॅक्सिन घेवपाक. पळोवया कितें सांगता तो मिस्टर भद्रू सम्राट. जिंदगी एक सफर है सुहाना, ज्यांनी वॅक्सिन घेतला तांक कोरोना जावपाना. कुई उई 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 उई, कुई उई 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 उई, कुई उई उई उई, कुई उई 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 उई. होय कुल्लई कुल्लई कुई, वॅक्सिन घेतली मू. हय आता कोरोना गेलो तेल लायत. सगळे फेसबुकार फोटो घालता मू. तुम्ही कित्याक घालोना? हांवें घेतले वॅक्सिन म्हणून. हातात दिल्यार घालप न्ही तो. म्हाका दिलो कुल्या, म्हाका कुल्या दिता तो पळोवन हांवें फोटोग्राफर व्हेल्लो तो पसून धांवलो. फोटोग्राफर व्हेल्लो तो पसून धांवलो म्हणल्यार फोटोग्राफर तांचो आसना तर. वॅक्सिन घेतना आमी आमचो फोटोग्राफर व्हरचो पडटा. हे आनी कटकटी मरे. हरशीं म्हाका हाताकूच दिता पडिल्लें, पूण तें तोपपाक हांवें गव्हर्मेंटा एक बेश्टी फकाणांनी गाय मारली. खऱ्यांनी गाय मारली ना, गव्हर्मेंटा बेश्टी फकाणांनी गाय मारली. गाय अशी मारनाका, म्हाका थंयच केलो उबो आनी तुपले कुल्याक कुच्च करून. आनी मार गव्हर्मेंटा गाळयो. चड उमेद न्ही तुका आपूण ह्या पार्टीचो त्या पार्टीचो म्हणून बोवाळ मारपाक? खात शेण. हय पार्टी घेयी तेल लायत. हांव खंयच्याय पार्टीक सपोर्ट करना. आमी सपोर्ट करून कितें करपाचें तें? तूं केन्नाय खंयच्याय पार्टी ऑफिसां वच, काँग्रेसी ऑफिसां वच नाल्यार BJP ऑफिसां वच, आमके केदो असो बटाटवडो काडटा आनी दिता निवेलो. मूड जर बरो आसत जाल्यार एक दीस केन्नाय मागीर इल्ली चटणी फ्री. तुका तरी बटाटवडो मेळटा, म्हाका सादी चटणी सुद्दां दिली ना कोणे केन्नाय. सोड खबर. आता तुका भियोन वचपाची गरज ना. यू टूक द वॅक्सिन सो नो मोर कोरोना. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. वॅक्सिन गेले तेल लायत. आमगे हुर्राका कोल्ड लागना. हाड इलो पेलो, घाल इलो हुर्राक, पीळ इलो लिंबू, मिक्स कर इले लिमका, लाय एक किदेशी 5वी मिरसांग वयर पेल्या तोंडाक आनी पी. कोरोना न्ही, कोरोना बापूय सुद्दां येवन तुका कांय करपाक शकपाना. हे वॅक्सिन बिक्सिन कित्याक घेवची पडटा? एक फोटो काडून फेसबुकार घाल्यार एक थोडे लायक मेळटा न्ही. ना जाल्यार हुर्राक फुर्र करके पिओ आनी भुर्र करके कोरोना को डायरेक्ट चंद्रार भेजो. तरी बरें तुमचें. वॅक्सिन घेतना फक्त फेसबुकार फोटो घालतात, ना जाल्यार सार्वजनीक गणपती भशेन आख्खो पेपर बी भरनात. हा मंत्री उद्योजक अपना पार्टीचा सदस्य लस घेताना शुभेच्छुक आपलेच हितचिंतक फुल टू खड्याक. भद्रू सम्राट गेलो तेल लायत. आमचे आमदार मंत्री वॅक्सिनेशन घेतले रे घेतले की नेटान फोटो घालतात सामके फेसबुकार, व्हॉट्सएपार, ट्विटरार, सगळ्याक. पूण थायलंडाक परिस्थिती बिकट. थायलंडाचो हेल्थ मिनिस्टरच पयलीं वॅक्सिन घेतना सामको कडकडटा.孔真，你把护士吓得不敢打了。你要这样子，你就给大夫说你别打了，后面。稍等，我自己控制着。麻烦你自己看吧。你不要演，哎呦，你不看一下就过去了。哎呦，喂，你慢点。还没打呢。哎呦喂！别打那是呀，我知道，哎呦！哎呦！你千万不要跑。我的娘哎！
你把他肩膀这儿扶住吧。别动，别动呀！哎呀，哎呦，我的娘哎！哎呦，我的娘哎！真的是，怪不得你说你再不陪他去打针了。哎呦，我的娘哎！哎呦，你手别再抓他了，他也消完毒了。哎呦，哎呦，你这功夫都打完了，真的是打完了。哎呦，哎呦，我的娘！别好意思了。你别看行不？哎呦，我怕。不，真的，金针不疼。好，哎呀！金针不动疼。哎呀！哎呦，你坐讲过来，来，快点！哎呦，我最烦了，我的娘哎！哎呦，哎呦，在这边讲，这边。你要这样的话，下周肯定是1、3、5是要打针的，一个星期要打3次的这种针。你要的话，就给大夫说就不要。快，马上给你做放疗了吧？马上做，马上大夫来带你做放疗了，马上4年了。哎因为，哎呦，压力烦的。呦，你这样讲了，我走了。我的你呀！手再不抓了，你手再抓，我没办法弄哎呀！那要不你先等会儿吧。खुराक पिवया म्हणल्यार चडय बरो न्हितो आनी स्पेशली कसल्याय इम्पॉर्टंट कामाक वता तेन्ना हुर्राक मागीर म्हणपाक शिकपाकूच जाय ना जाल्यार हु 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 हा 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 म्हणजे हांव बेश्टी म्हणना हो पळय हो मनीस हो हुर्राक घेवन भजन करपाक गेल्लो हो तुमकां आतां फक्त एक फोटो दिश्टी पडटा म्हणजे लोकांचो एंटरटेनमेंट जालो बरो पैसा फूल वसूल फूल व्हिडिओ पळयात हो हुर्राक घेवन तबले वाजोवपाक गेल्लो सगळे कितें वाजोवन गेलो घरा बोला इसको दम कहते बोला हा गेलो ही ही हुआ पळोवन म्हाका तो मराठी पिक्चरांतलो तात्या विंचू याद जालो ही ही हुआ ओम भट स्वाहा आफ्रिकेंतल्या कोंगो देशांक भांगराचो दोंगर सापडला म्हणून बरोच बोवाळ पडला लोकांक जेन्ना कळ्ळें की दोंगर भांगराचो म्हूण सगळ्यांनी घालो धुमाकूळ खोरे पिकास घेवन पावले दोंगर फोडपाक आतां हातूंत फेकिंग अशें कांय ना पूण हो व्हिडिओ पळयतकीर सांगता कित्याक लागून सांगता आनी कितें फेकिंग तें कांगो ह्या देशाचें नांव केन्नाच कोणें पयलीं आयकलें नाशिल्लें हो एक गरीब देश आफ्रिकेंतलो अशें म्हणटात नशीब चकचकपाक वेळ लागत पूण जेन्ना चकचकता तेन्ना खंय कांयच कमी पडना घे कांगो इज नाव द गोल्डन कंट्री ऑफ द वर्ल्ड खडत रावात भांगराचो दोंगर आहा देवा पावरे सायबा हे सगळे भांगर आसा म्हूण खणटात पूण गोंयाक कित्याक रस्ते परते परते खणटात काय आनी स्पेशली फोंड्या आज हांगा खणटात फाल्यां थंय खणटात आमकां गोंयकारांक बी कितें सर्त लागपाचें आसा काय कितें न्ही म्हणजे कोणें फोंड्या भांगर पुंजोवन दवरलां तें सांगलां पूण खंय दवरलां पुंजोवन तें सांगलें ना अशें बी कितें आसा काय म्हूण खणत रावतात खंय पुंजोवन दवरलां तें सोदल्या भशेन बी अशें म्हणजे आज हांगा मेळटलें आज हांगा मेळना जाल्यार फाल्यां थंय मेळटलें पाड पडून पयर 8 मार्चाक वुमन्स डे जालो म्हणल्यारच बायलांचो दीस हरशीं खंय तो 8 मार्चाक न्ही 6 मार्चाक सेलेब्रेट करपाचो केल्लो पूण बायलांनी तयार जावपाक खंय 2 दीस घेतले आनी तो खंय ऑटोमॅटीक 8 मार्चाक पावलो पूण कितें जावं जोक सपाट आज जर हो संवसार बऱ्या तरेन चलता जाल्यार हो संवसार एक बायल मनशे खातीरच बऱ्या तरेन चलता आनी फक्त वुमन्स डेकूच न्ही तर एवरी डे सदांच बायल मनशेक मान दिवप हें आमचें प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा
वुमन डे सेलिब्रेशनाक म्हाका एक बारीक असो प्रोग्राम करपाक आपयलो म्हज्या होमटावनाक कुडचड्यार आनी थंय सगळ्याची मिमिक्री करून मजा केली. पूण सगळ्याचो एकच उलो आशिल्लो, आमकां मनोहर भाई पर्रीकर हांचो आवाज जाय म्हणून. हांवें मनोहर भाई पर्रीकर हांकां त्या दिसाक आर्गां दिली तांच्याच आवाजांतल्यान. सगळ्या पयलीं हांव वुमेन्स डेचे तुमकां सगळ्यांक परबी भेटयता, कारण आज इंटरनॅशनल वुमन्स डे आनी त्यामुळेच आमी आज हे प्रोग्राम जे हांगा पळय करता म्हाका दिसता की खऱ्यांनीच खूब बरें दिसता की यू आर फॉलोईंग द ट्रेंड जे कितें जावपाक जाय. नाका आशिल्लें जायना जाल्यार कुतां येता, पूण एक बायल मनशेचो आदार प्रत्येकाक लागता आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की हो दीस सेलिब्रेट करप हे खूब महत्वाचें. आनीक सिन्स हिंदी मिडिया इज ऑल्सो प्रेजेंट ओवर हियर, हांव म्हगेले फेवरेट डायलॉग जे आहा ते हिंदीन घेता. किसी भी महिला को कभी भी फाटी फुड़ा नहीं देखना चाहिए. अगर आपका पति आपको कुछ भी बोलता है तो डायरेक्टली उसको प्रत्याप्रत्य करके उसको सही खंड करना चाहिए, कारण दादल्याचो स्वभाव कसो हे आमकां सगळ्यांक खबर आसता. हांव कोणाकूच वायट म्हणिना, पूण आज तुमचो दीस म्हणून तुमकां क्रेडीट वता हे तुमकां हांव सांगता. आनीक 2 शब्द सोंपयता. कोरोना व्हायरस आता इंडियेक तसोच गोंयाक पाविल्ल्याक लॉकडावनाचे ऑलमोस्ट 1 वर्स कंप्लीट जावपाक पावलां. कितें सेलिब्रेशन बी करपाचो कितें प्लॅन आसा हें आमी जेन्ना मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी उपमुख्यमंत्री श्री बाबू आजगांवकर हांकां विचारलें तेन्ना तांचे कडेन भरपूर प्लॅन्स आसात. कशे तरेन लॉकडावनाचे 1 वर्स सेलिब्रेट करपाचें तें. हॅपी एनिवर्सरी. पळोवया कितें सांगपाक सोदतात ते मुख्यमंत्री आनी उपमुख्यमंत्री. कदाचित तुमकां खबर आसतलें की कशा पद्दतीन ह्या मार्चान कोरोना लॉकडावनाक 1 वर्स कंप्लीट जाल्ले गेल्ले वयता आनी म्हणून आमी लॉकडावनाची फर्स्ट एनिवर्सरी करपाचें थारायलां हें तुमकां कळ्ळें गेल्लें वयता. कोणाकूच भियोन वचपाची गरज ना. हें सेलिब्रेशन पणजेन भितर केल्लें गेल्लें वयतलें. एक केक कापलो गेल्लो वयतलो आनी हो केक मास्काचो आसतलो आनी तेजेर एक सॅनिटायझर लायलो गेल्लो वयतलो आनी अशा पद्दतीन तो कापोवन एक बरें सेलिब्रेशन केल्लें गेल्लें वयतलें. विक्ट्री ओवर कोरोना हें नांव आमी ह्या सेलिब्रेशनाक दितले, कारण चुकोन जर कोणाकय जर कोरोना जर उरला आसत न्हू रे जाल्यार तो हें सेलिब्रेशन पळोवनूच फोडफोडोन मरतलो हें तुमकां कळ्ळें गेल्लें वयता. आनी परत एकदां सांगता, कोणाकूच भियोन वचपाची गरज ना हें तुमकां कळ्ळें गेल्लें वयता. 1 वर्स आमगेल्या कोरोना गे लॉकडावनाक कंप्लीट जाता. हेजी फर्स्ट एनिवर्सरी एक बरी एनिवर्सरी करपाक आमी सगळे फुडें सरले कडेन आहा. केक कापता हे कापता सगळे बरें आहा, पूण आमगे गोवा ट्युरिजमान एक स्पेशल मास्काची बोट तयार करून तेतून शो मस्ट गो ऑन करपाची केला. गोवा ट्युरिजम म्हाका पयर एकटो मेळ्ळो, विचारपा लागलो, बाबू म्हणपा लागलो क्वारंटायन आनी व्हॅलेंटायन हेतून कितें फरक आहा काय म्हणपा लागलो. हांवें ताका सांगलें क्वारंटायन आनी व्हॅलेंटायन म्हणलें ब्रदर फ्रॉम सेम मदर म्हणून सांगलें ताका हांवें. क्वारंटायन म्हणटा तो म्हणली 14 दिसांचो आसता आनी व्हॅलेंटायन म्हणटा तो म्हणली 14 तारखे आमगे म्हणली फेब्रुवारीच्या म्हणली मनयताय. हें ताका सांगलें. खुश जालो. दुसरी गजाल नंबर 2 लॉकडावन आनी लॉकअप हेतून कितें फरक आहा काय म्हणपा लागलो. हांवें सांगलें ताका लॉकअप म्हणलें लॉकअपा भितर घालून म्हणली मारतात आनी लॉकडावना म्हणली भायर सरल्यार मारतात. अशें काम आमी करून दाखयल्लें आहा. शो मस्ट गो ऑन. तर हो आशिल्लो द फेकिंग न्यूज विथ साईदत्त कामतीचो आयचो एपिसोड. इश्टानो, वता आसतना हांव तुमकां एक व्हिडिओ दाखोवपाक सोदतां. तेन्ना हो व्हिडिओ कसलो आनी कित्या खातीर दाखयता हें तुमी मुद्दम पळयात. हाचें मेन कारण म्हणल्यार सद्याक इलेक्शनाचो बोवाळ पडला. म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन थोड्याच दिसांनी जावपाचें आसा. तेन्ना हो एक मोटिवेशनल व्हिडिओ दाखोवपाचें कारण इतलेंच म्हणल्यार आमी जे पॉलिटिक्स जे आज पळयतात ते एक आयुश्याचो भाग म्हणून पळोवपाक जाय. आमचें आयुश्यच पॉलिटिक्स करून सोडपाक जायना. हें एक आफ्रिकेंतल्या महान मनशान काडिल्ल्या व्हिडिओंतल्यान आमकां शिकपाक मेळटा. तेन्ना हो व्हिडिओ तुमी मुद्दम पळयात. मेळचें फुडल्या आठवड्याक. देव बरें करूं. जय हिंद, जय भारत. A little story about a big man who died and went to the other side. On that day, God had decreed that
whoever arrives must choose where to go, whether heaven or hell. So this man was excited. He demanded to visit hell first. And he got into something which looked like a lift, and he went down to hell. When the doors opened, things were glorious. The devil had no tail. The devil had no horns. He even met his friends. They were healthy, eating well, drinking well, making merry. Then it was time up, and he then demanded to be taken to heaven. In heaven, the picture was nice. Angels floating around, good music, the Lord Almighty presiding and reigning supreme. Finally, he was asked, what's your choice? Because you are not going to be judged. There's no judgment today. Judge for yourself. He thought, you know, these bishops have been telling lies and spoiling the name of the devil. The devil is a very fine man. He looks after his people. Now all these imams in the mosques making noise, saying Satan, Satan. This man is not bad at all. And in any case, heaven seems to be overrated. As a matter of fact, it's a bit boring. That was the debate in his head. So when the angel asked him to choose, he said, I have chosen that I'll go to hell, now that I've seen it with my own eyes. And the angel said, get into the lift. He got into the lift and it took him down, but when the doors opened, things had changed. The place looked like a desert. His friends were wearing dirty clothes. They were eating from the garbage pit. And the devil was now complete in his devilish regalia. The tail was out, the horns were out, and he was carrying a whip. So he tiptoed towards the devil and said, excuse me, sir, you remember me, don't you? I was here the other day. You surely remember me. And Lucifer said, go to hell. I don't remember you. What do you have to say anyway? He said, you know, the other day things were very nice here. Things have been changed for the worse today. What's happening? The devil said, I'm sorry, my friend. The day you came, we were campaigning. So, now, therefore, we need to tell our people to know that there's life after campaigns. Okay. Thank you very much. Thank you very much.